Sirach chapter 24 verse 21. म्हाका खातेल्यांक आजून भूक लागतली, पूण पियेतल्यांक आजून ताण लागतली. Sirach chapter 24 verse 22. जो मुझे ऐकता तो लजेक सांपडचो ना. जो मुझी सेवा करता तो केदीच पातकाक सांपडचो ना. Sirach chapter 24 verse 19. म्हाका आश येतात ती तुम्ही मुझेशी येया आणि मुझ्या फळांनी नदोशी जाया. Sirach chapter 24 verse 20. म्हजो उडास मोवाप्रास गोड आणि म्हाका सोडून घेवचे म्हळ्यार मोवाच्या पोळये प्रास स्वादी. Romans chapter 8 verse 18. त्या काळार आम्ही सोंसताव ते कष्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी जावची आसा त्या महिमेक सरी ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. Sirach chapter 2 verse 1. म्हज्या पुता सेरेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळलेक तयार राव. Sirach chapter 2 verse 2. प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य साडिनाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सोबे आसतलो. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. Psalm chapter 46 verse 11. दळबराचो सरेस्पोर आमचे सोबे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य साडिनाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सोबे आसतलो.